सेरेंडिपिटी आर्ट्स फेस्टिवल सध्या गोंयांत चालू आसा. आमी पळयता की सेरेंडिपिटी आर्ट्स फेस्टिवलाच्या निमतान जगभराचे जे आर्टिस्ट आसा, जे क्युरेटर्स आसात, ते गोंयांत येतात आनी हो सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवल आसा तो गोंयांत अशा तरेन सेलिब्रेट जाता. आमी पळयता फाटलीं 9 वर्सां आनी हें अंदूचें 10वें वर्स सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवला लागून कसो कितें बदल जाला पणजेंत तो आमी पळयता. गोंयभराचे आर्टिस्ट हांगासर पावतात, तशेंच देशभराचे आनी जगभराचे आर्टिस्ट हांगासर येतात. आपली जी कला आसा ती एकामेकां कडेन डिस्कस करता, लोकां मुखार दवरता आनी ह्या गजालीचो फायदो आमच्या गोंयकाराकूय जाता. तो कसो जाल्यार ह्या वर्सा आमचो एक गोंयचो भाव जाचें नांव जावन आसा दिप्तेश वेर्णेकार, तो ह्या वर्सा सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलान क्युरेटर म्हणून आसा. गोंयचो एक बरो असो आर्टिस्ट जाणें कितलेशे जे नरकासूर आमी पळयता, मिनी नरकासूर जावं जेन्ना आमी नरकासूर म्हणटा तितून नॉर्थ आनी सावथ जर आमी पळयत जाल्यार वेगवेगळे प्रकार आमकां पळोवंक मेळटा. ते सगळे तुमी जर सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलाक हांगासर येयशात, एकावंट्स जी बिल्डींग आहा ओल्ड थंयसर ते डिस्प्ले केल्ले आसा. आनी आमचे वांगडा सद्याक आसा दिप्तेश वेर्णेकार, जे ह्या वर्सा सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलान क्युरेटर आसा. दिप्तेश, फर्स्ट ऑफ ऑल कॉंग्रेच्युलेशन्स. थँक्यू. क्युरेटर म्हणून तूं आसा ह्या फावटी सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलाक. आमी पळयता बारीक मोठे नरकासूर तुवें हांगा केल्यात आनी जसो आमी पळयता की नॉर्थ आनी सावथाचो सदांच एक बदल आसा. तुमी सावथान वचून पळयत जाल्यार तुमकां नरकासूर वेगळे दिसतले, नॉर्थान वेगळे दिसतले. दोनूय तरेचे नरकासूर आमकां हांगा पळोवंक मेळटा. सो कशी कितें तुमची आयडिया आशिल्ली ह्या फावटी सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवला लागून? सो आयडिया म्हटल्यार जे तुमी म्हटलें तेच थोडो फार तेजो उल्लेख आसा ह्या एक्झिबिशनान. सो बेजिकली जेन्ना विचार येयलो, जेन्ना नरकासुराच्या बद्दल कितें करपा जाय तेन्ना पणजेक घेवन कितें तरी करपा जाय म्हणून मातसो फर्स्ट थॉट. सो पणजेन घेताले तेन्ना म्हाका सदांच पणजेचे नरकासूर मातशें फॅसिनेटींग लागता, कित्याक ते नरकासुराच्या पलीकडे वचून ते वेगळेच प्रकारचे क्रिचर जाल्लेले आसा, बीस्ट जाल्ले आसा. आनी इट इज अ इंट्रस्टींग फॅक्टर एक्चुली इन टर्म्स ऑफ क्रिएटिविटी. ट्रेडिशनल अप्रोचा कडून ते खूब पयस वचून ते आतां वेगळे वेगळे तरेन आर्टिस्टांनी किंवा भुरग्यांनी तांकां वेगळ्या दर्ज्याचेर पावयलेले आसा. सो तेज्या पासून त्या थॉटा कडल्यान इन्स्पायर जावन बिस्ट ऑफ रिइनकार्नेशन म्हणून प्रोजेक्ट जो आसा, जो सिटीन 5 जाग्यांचेर व्हडले क्रिचर्स डेवलप केलेले. आनी इन एडिशन हांवें म्हाज्या तरेच्यान एक एड ऑन म्हणून फॅक्टर लायलो जाल्यार ताका एक कन्सेप्च्युअल लेवलाचेर पळयलेलें आहा की आमचे जे बारीक बारीक क्रिचर्स जे डिस्कवर जाल्या भगवान महावीर सेंच्युरीन, तांकां तितून हाडलेले आसा. पेंगुलीन म्हण, मागीर ड्रॅगन फ्लाय किंवा रेर एंट जी आसा पळय फेरोमोन्साचेर चलता. सो तेंचो उल्लेख त्या हितून येयल्लेलो आसा. आनी जे व्हडले नरकासूर आसा तेजे ऑपोजीट सायड म्हणल्यार मिनी नरकासूर, जे व्हेरी फॅसिनेटींग फॉर किड्स आनी जे ल्हान ल्हान माणकुले भुरगे आसता ते. सो तेंच्यांनी जे 15 नरकासूर हांगा आसा ते सगळे तेंच्यांनी केल्लेले आसा आनी ते एका जाग्यार येयल्लेले आसा. तूं कनेक्ट कसो जालो सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलाक? कनेक्ट म्हटल्यार 2022 ह्याच कलेच्या आदाराचेर एक प्रोजेक्ट केल्लो, इनकार्नेशन पार्क एन आउटडोर जिम म्हणून, जितून हांवें तशेंच फ्लोट्सांनी जे मेकॅनिझम आसता आनी जिमाचे जे आमचे मेकॅनिझम आसता वीच इज सिमिलर. म्हाका अशें दिसतालें की सगळे जाण मॅन्युअल बेस्ड मेकॅनिझम ओडटा आनी मसल बिल्ड करता. सो ते प्रकार हांवें ब्लेंड करून एक आउट ऑफ द बॉक्स एक प्रोजेक्ट केल्लो. सो थंयच्यान सेरेंडिपिटी. आनी तेच्यान पयलीं एक केल्लो बार्ज प्रोजेक्ट म्हणून. सो सेरेंडिपिटीन ह्या वर्सा म्हाका इनवायट केलो की तशेंच कितें आनीक जावं शकता जाल्यार. आनी हांव एनीवेज म्हजो रिसर्च आसता त्या गजालीचेर, ह्या ट्रेडिशन्साचेर. सो तेजो जो पार्ट. ओके, सो तूं केन्नाच्यान ही जी आमी आतां कला पळयता तुमची, आतां स्पेशली जे नरकासूर पळयता आमी, ह्या कलेन तूं केन्नाच्यान आसा? भुरग्यापणाच्यानूच म्हणपाचें, कित्याक प्रोफेशनल एज्युकेशन घेवच्या पयलीं हीच एक्चुली एज्युकेशन आसलें म्हाजें, जे ल्हानपणाच्यान कुमारजुव्या गांवांच्यान हांव येता. सो थंय ल्हानपणाच्यान हांव ते पळयत येयल्लो आसा, करीत येयल्लो आसा. आनी आतां त्या खातीरूच हांव फायन आर्ट्स करूंक गेलो. आनी ते आतां तेचोच एक व्हडल्या कंटेम्पररी लेवलाचेर हांव ताका पळयता की ते सादी गजाल न्हू एक्चुली पळोवपाक गेल्यार. आमकां दिसता कॉमन दिसता, पूण तूं सारकें डिटेलान पळयत जाल्यार तेजे खुबशे इन्फ्लुएन्सीस तूं म्हणूंक शकता की टॅक्नोलॉजिकल इन्फ्लुएन्सीस टू सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सीस आमी जगांतले सगळे आयज पळयता. आनी ते सुद्दां आयज त्या नरकासुरान दिसता.
सो आमी नरकासूर म्हणून पळयता, बेळाचे म्हणून नरकासूर आसताले, मागीर खंय तरी आमी पयलें की तणाचे आमी नरकासूर ल्हान आसतना करताले, थंयच्यान खंय तरी मॅन्युअल जे मुवमेंट करता ते नरकासूर आयले, आनी थंयच्यान करता करता आतां हायड्रॉलीक नरकासूर आयले. आमी पळयता रिसंटली जेन्ना नरकासूर कॉम्पिटिशन जालें थंय ड्रोन वापरून सुद्दां नरकासूर कॉम्पिटिशनाक तांच्यांनी परफॉर्म केलां. सो ह्या सगळ्या गजालीं कडेन तूं कशा तरेन पळयता? म्हणजे आय थिंक इट्स अ बेस्ट थिंग कळ्ळें न्हू की खंयचें क्राफ्ट किंवा ट्रेडिशन केन्ना सर्वायव जाता जेन्ना ते टायमा प्रमाणे नव्यो गजाली एडॉप्ट करता आनी वेगळ्या लेवलचेर पावता. आतां दॅट इज पर्सनल आनी कोणाक थोड्यांक ते मे बी वायट दिसता आसत की ते पयलींचे आमचे सगळे गेले आनी आतांचे गेला, पूण मनीस जसो चेंज जाता तशें क्राफ्ट आनी ट्रेडिशनूय चेंज जाता. आतां ते बऱ्या दृश्टीकोनान वयता, वायट दृश्टीकोनान दॅट इज पर्सन टू पर्सन आय गेस. आनी प्रत्येक गजाल अशी प्रिजर्वेशनलिस्ट अप्रोचान पळोवप म्हाका दिसना की ट्रेडिशनाक पळोवपा जाय तशें कशें. तितून कितें इनोवेशन मागीर न्हू बांदून उरता. सपोज त्याच तरेन करपा जाय, अशेंच करपा जाय. आनी आर्ट आनी क्राफ्ट हेका रुल्स आनी रेगुलेशन्स म्हाज्या हिसपान चडूच बांदून दवरले. सो हांव तेका जाल्यार ओपन मायंडेड ह्या विचारान पळयता. हांव पळयता आसतना तांकां बरें वायट पळयना की अरे हे खंयच्यान अशें कशें कित्या खातीर जालां, वाय ह्या गजाली खातीर सदांच क्वेश्चन करता. आमी आतां तुका एक कलाकार म्हणून तुजे कडेन उलयता, पूण आमी पळयता की जेन्ना अशा तरेन नरकासूर करता, आतां हे हायड्रॉलीक नरकासूर आसा ते पळयता, ताका कले वांगडा इंजिनियरिंगूय लागता. सो ह्यो गजाली कश्यो कितें मॅनेज जाता? म्हाका दिसता हे जे आमी आर्ट म्हणटा न्हू ते आर्टूच ना एक्चुली, कित्याक तितून 2-3 प्रकारचे स्किल्स लागता. एक तर तुका आर्टाची अंडरस्टँडींग आसपा जाय, कलर हे ते फॉर्म स्कल्पटिंग, आनी त्यान भायर तुका जाय आसता इंजिनियरींग. जे दोनूय एका मनशा कडेन एकदां आसना, रेरली आसा. थोडेच जे भुरगे हांव जाणा जे करतात दोनूय गजाली मॅनेज. सो म्हाका दिसता ते एकूच ना ते क्राफ्टान. तितून आर्किटेक्चरल इंजिनियरींग खूब इनवॉल्ड आसा. सो मल्टी डिसिप्लिनरी स्कील ती एक्चुली पळोवपाक गेल्यार ते कोणी इवन फायन आर्ट्साच्या भुरग्यांक समज सांगलेलें करपाक व्हेरी डिफिकल्ट. लार्ज स्केल नरकासूर करप किंवा हे जे आतां केला खुबशे भुरगे इंजिनियरिंगाचे स्टुडंट आसा, पूण तेंचे कडेन थोडो फार आर्टिस्टीक एस्थेटीक आसा म्हणून ते बरे तरेन हानींग ते करूं शकता. पूण फायन आर्ट्साच्या भुरग्यां कडेन मे बी जावचें ना. अच्छा तितून आनी एक आमी हांगा स्पेस पळयता, थंय जशें आमी रोबो फायट पळयता तशें हांगा नरकासूर फायट कशी केल्या रोबोटिक्स यूज करून. सो रोबोटिक्सूय जो आसा तो प्रकार हितून एड केला तुवें आनी तो डिस्प्ले केला. तो एक लेवल अप केला की आतां जे हे भुरगे जे आतां करता ते करतात नो डावट, पूण हांवें अशें केन्ना पळोवन आसलें की ते वायरलेस रिमोट कंट्रोलींग नरकासूर केन्ना असो जाला. सो एक बारीक भुरगेपणाचो एक विचार म्हाजो तो असो की चल एक गिव अ शॉट की. आनी ते करता करता म्हाका रियलायज जालें की अरे आमच्या हितून 2 टायपचे एस्थेटीक आहा, पोटाचे आनी कट्साचे, तेंच्या मदीं झगडी जावंक शकता. एक वायल्ड थॉटांच्यान ती आयडिया येयल्ली. सो ह्या जाग्यार जेन्ना तुमी 2 नरकासूर पळयता तेन्ना एक्चुली तुमी दोगांय जाणांक अशें पळोवंक शकता ओपोजीट. आनी ते एक्चुली आमी जेन्ना लोकल कॉन्टेक्स्टान जेन्ना लोक म्हणटा पळय अरे हे पोटाचे नरकासूर बरें दिसना हे ते, पूण तांकां दोगांयकूय एका जाग्यार हाडले आतां जे इन फिजिकलिटीन जायना नॉर्मली. पूण जेन्ना तुवें हो हांगासर सेटअप केला हे रोबो नरकासूर आमी पळयता, सो रिस्पॉन्स कसो कितें आहा लोकांचो? आतां म्हणजे ऑब्वियसली ते सामके लोकांक आवडटा. आतां पळया आनी आयजूच स्टार्ट जाला. सो ह्यान फुडें आतां म्हाका म्हटल्यार जितले चड लोकांक आवडटा तितलो म्हाज्या खातीर भंय निर्माण जाता. कित्याक फायनली आतां एक जेन्ना शो बंद जाता तेन्ना मागीर तो तेंचो न्हू, म्हाजो उरलेलो ना काय. ते कशें हँडल करतले, ते कितें करतले, आतां हाका फक्त ते डील करपा जाय इतलेंच. तितून आनी आमी पळयता की जेन्ना आमी रोबोटिक्स म्हणटा जावं अशें हायड्रॉलिक्स म्हणटा, भुरगे जे आसा स्कुलाक वचपी भुरगे चड इंट्रस्ट दाखयता तितून. सो अशा तरेचे भुरगे बी येवन तुजे कडेन कितें उलोवप जाता? हय म्हटल्यार आतां एक्चुली पळोवपाक गेल्यार हे सगळे जे केल्या प्रोजेक्ट्स जे हांव सगळे नव्या भुरग्यां कडेच काम करता. कित्याक जे नव्या भुरग्यां कडेन आहा ते मे बी म्हाज्या जमान्याच्या लोकां कडेन आसचे ना. कित्याक जनरेशन टू जनरेशन खूब गॅप आसा न्हू. आनी आमी कितें मिलेनियल किड्स न्हू हे आतां म्हणटा पळोवपाक गेल्यार. तेंचे जो अप्रोच आहा टॅक्नोलॉजी कडेन पळोवपाचो किंवा नरकासूरा कडेन तो खूब पॉप आसा आनी कितें म्हणटा ते आमी जेनझी म्हणूंक शकता. सो ते सपोज हांव पयलींच्या काळांतले म्हणजे आसा वळखीचे अशे खूब जाण, पूण हांव भुरग्यां वांगडा करपाक चड उमेदीन आसता. कित्याक म्हाजें भुरगेपण म्हाका तितून दिसता. नाजाल्यार ते मागीर खूब अशे चडूच प्रोफेशनल वयल्या लेवलचे ती जी मजा आहा पळय भुरगेपणाची ती दिसून जाय म्हणजे घेवंक गावना. म्हणजे आमी आतां पळयता की जे हायड्रॉलीक जावं मॅन्युअल म्हणटा, तूं येता कुमारजुंव्या गांवाच्यान, थंय फामाद असो सांगोड उत्सव जाता, थंय आमी पळयता आजुनूय ते तांच्यांनी सांबाळून दवरला की मॅन्युअली सगळें करप.
सो कसो कितें मॅनेज करता तूं, कारण हायड्रॉलिक्साक तुका मातशे थॉट्स वेगळे लागता आनी मॅन्युअल करता तेन्ना वेगळे लागता. सो ह्यो गजाली कश्यो कितें बॅलन्स करता तूं? ना म्हटल्यार एक्चुली बेजीक सगळें सेम आसा. फिजिक्स जे आसा पळय, जे लिंकेज सिस्टम आनी ते तुका करचेच पडटा, पण तेजे अटॅचमेंट जे मॅन्युअल धुकलपाचे आहा ते थंयसर तूं लायतलो हायड्रॉलीक ही एक चेंज जाता. मागीर थंयसर एक वेगळो स्किल सेट लागता. सांगोडाचें म्हटल्या कारणान म्हाका पर्सनली म्हाका विचारलेलें, म्हाका एक्चुली कांय प्रॉब्लम ना ज्या जाग्यार फॉर एग्जांपल आयजूच तूं आतांच पळयलेले कितलेशेच व्हडी मेळना, कळ्ळें न्हू. आयज तुका फायबरचीच व्हडी मेळटली. आतां तूं म्हटलें की ना तुका लाकडाचीच जाय, इट इज इम्पॉसिबल, नॉट सस्टेनेबल. म्हणजे लोक कॉस्ट बेर करूंक शकना ते, आनी फिशरमॅनूय कमी जाल्लेले आसा. सो आतां तेकाच समज घट्ट धरून बसले जाल्यार कशें जातलें म्हाका सांग. ट्रेडिशन फुडें वचपाक जाय न्हू. तेका नव्या दृश्टिकोनान पळोवपाक जाय. अशें म्हणूं शकना की मोटरूच लागपाक, मोटर लाय नासतनाच करपाक जाय. ताण बी कोणाक आहा? ताण बी कितले जाण आसा? ह्यो लोक क्वेश्चन करना. सो हेकाच हांव म्हणटा की ते प्रिजर्वेशनलिस्ट अप्रोच आहा पळय, हो मातसो खंय ना खंय टायमा प्रमाणे बदलूंक, अंडरस्टँड करप, क्वेश्चन करप इम्पॉर्टंट. की बाबा ही आमी जे एक खंयच्या गजाली घेवन घट्ट घेवन बसल्या पळय, गरज आहा तेजी काय म्हणून, हेज्या खातीर मे बी काही टायमान ते बंदूय पडोंक शकता न्हू. कित्याक भुरगेच ना, स्कील सेटूच ना आतां थंयसर ताणपाचो. रोईंग इज अ स्कील. आतां आमी कुमारजुचे भुरगे कितले रोईंग कळटा ते आसा ना. आयज देवीचो सुद्दां सांगड पळयलो जाल्यार ह्या वर्साचें तुमकां कळटलें पळय कितले जाणांक ते ताजा म्हणटा आमी, जे कोणे दामून फुडें पोने हे व्हडी आमची व्हडली धुकलताली ती कितल्या जाणांक कळटा? हार्डली कोण आसा. ते पयलींचे जनरेशन आहा ते आजुनूय आसा. आतां ते वयतकूर मागीर कोण फुडें वतलो ते? सो ह्यो गजालींचेर क्वेश्चन करप सामकें इम्पॉर्टंट आहा. ओके. तितून आमी नरकासूर म्हणलो काय एक कॉन्सेप्ट आसता, आजुनूय चलता. खुबशे मिनिस्टरूय हेजेर उलयता की नरकासूर म्हणटकीच भुरगे पिड्ड्यार जाता, कळ्ळें. सो आमी हांगा पळयता की नरकासूरा लागून तुजें खंय तरी नांव जाता, पूण एक कॉन्सेप्ट गोंयान असोय आसा की नरकासूर म्हणजे ते एक वायट, नरकासूर करप, नरकासुराच्या निमतान नाका जाल्ल्यो गजाली जाता म्हणून एक कॉन्सेप्ट आसा. सो ह्या गजाली कडेन कसो कितें पळयतलो तूं? पळय नरकासूर एज अ स्कील सेट म्हणून जाल्यार हांव 100% सांगता की तितून स्कील सेट आनी स्पेशली कोलॅबरेशन जे म्हणटा पळय की स्वताचेच म्हणप, तितून काय स्वताचें काय आसना. 4 जाण जेन्ना काम करता ते सगळ्यांचे, कोणाचें एकट्याचें अशें आसना. सो ती जी कम्युनिटी बिल्डींग जो एक्सरसायज आहा तो पुरेपूर तितून सॅटिस्फाय जाता, कळ्ळें न्हू. स्कील बिल्डींग आनी जे आमी म्हणटा पळय आतां आत्मनिर्भर भारत किंवा आयच्या टायमाचेर आमी इवन एज्युकेशन सिस्टमान सुद्दां आमी म्हणटा की हँड्स ऑन लर्नींग हेजेर खूब स्ट्रेस दिल्लो आहा. ह्योच तर त्यो गजाली एक्चुली न्हू. सपोज तें ट्रेडिशन ना जाल्यार आनी कशें फुडें, आनी कितें जातलें? आतां तुमी समज तेका समज मायथॉलॉजिकल एस्पेक्टान पयलें की तो रावण हें तें, पुणून ते पर्सन टू पर्सन वेरी जातलें दिसता म्हाका. दिसता की वायट आनी बरें सगळे गजालींनी आसा. आतां तुजेर आहा की तूं कसो फोकस करता तो. आनी जस्ट बिकॉज की एक एस्पेक्टाचो वायट आहा म्हणून ते सामकेंच काबार जावपा जाय म्हाका अशें दिसना. की म्हाज्या हिसपान ते खूब तेजे वेगळे जे फॅक्टर्स आहा जे आतां म्हणटा पळय तुमी की पार्ट्यो आनी हे ते, पूण तो काळाचो प्रभाव तो आमी कसो स्टॉप करूंक शकता? आमी म्हणूं शकता की आतां म्हणटा मोबायल भुरग्यांनी घेवपाक जायना, पूण तूं तुज्या घरान मोबायल मे बी लिमीट करतलो, पूण तो खंय तरी दुसरे कडेन वचून अशें मोबायल इज अ हे कसो म्हणटा ते ऑक्सिजन जाल्लो आसा. सो मोबायल स्टॉप करूंक शकना न्हू. सो डिपेंड्स जाता तुमी कशें हँडल करतले ते. सो बरे वायट गजाली आसात सगळ्या हितून. फ्युचर खंय पळयता तूं ह्या कलेचें? कारण जेन्ना आमी म्हणटा नरकासूर जावं सांगोड पळयलो आमी, शिगम्याक पळयता, हायड्रॉलीक पळयलें आमी, मॅन्युअल पळयलें. आतां हांवें जशें म्हणलें तुका की ड्रोन जशें वापरून सुद्दां आमी पळयलें की सुदर्शन कशें हे वचून नरकासूराक घेवन जालें. फ्युचर खंय पळयता तूं? फ्युचर म्हणल्यार आतां म्हाका प्रेडिक्ट करपाक व्हेरी डिफिकल्ट, पूण ज्या तरेन हांवें फाटल्या 25 वर्सांक, म्हणजे 25 न्हू, एक 15 वर्सां भुरगेपणांतले सोडूनच 10 वर्सां तेज्या नंतरची जी 15 वर्सां 25 वर्सां वॉटेवर 15 वर्सां आतां पळयता तेन्ना ट्रेमंडस चेंज जाल्लो आसा, कळ्ळें न्हू. त्यो टॅक्नॉलॉजीच ना आतां स्ट्रीट जाय. जे लोक भुरगे शिकलेले आसा ते इम्प्लिमेंट करता. हे आतां मॅकॅनिकलाचे भुरगे वेगळे वेगळे तरेन ते घालता. आनी हेज्यान फुडें म्हाका दिसता आनी खूब, कित्याक हांव ज्या भुरग्यांना आतां काम करतालो तेन्ना जे डिस्कस करता पळय त्यो गजाली, ज्यो आयडियाज, आय मीन त्यो सामक्यो आउट ऑफ द बॉक्स आसा. आनी जे पॅराडॉक्स आहा म्हणजे की जे करता आनी तेजो एक्चुअल व्हॅल्यू हितून खूब डिफरन्शिएशन आसा. म्हणजे ते करता मे बी 10 रुपयाची गजाल, पुणून जेन्ना कंपिटिशनाक वयता तेजी 3 रुपयाची तेका व्हॅल्यू ना. कंपिटिशनाचें प्रायज सिस्टम, पूण स्टील ते करता कित्याक तितून पॅशन आसा इनवॉल्ड. ते प्रायजा खातीर करना एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार ते. ओके.
फायनली जे लोक तुका आमच्या माध्यमांतल्यान पळयता त्या लोकांक तूं कितें सांगतलो? कारण आमी जशें म्हणलें की नरकासूर म्हटलं की पॉझिटीव आनी नॅगेटीव दोनी गजाली उलोवप जाता. ह्या लोकांक तूं कितें सांगशीत? म्हटल्यार आय मीन तेच आतां म्हटलेलें ऑलरेडी हांवें सांगलेलें आहा की इट इज पर्सन टू पर्सन. हांव प्रत्येकाक हे सांगूंक शकना की बाबा तूं अशेंच विचार कर. विचार शक्ती तेजेच कडेन पर्स्पेक्टीव तेजो आसा. सो म्हाज्या खातीर जाल्यार म्हाज्या खातीर दिसता की पॉझिटीव आहा अशें खुबश्यो गजाली की तितून क्राफ्ट डेवलप जाता आनी जे गजाली वायट आमी म्हणटा पळय की आनी पार्टी कितें जाता ते तेंचेर आसा की ते कशें ते वाडयता देंवयता ते आमी तेजेर कांय लिमीट घालूंक शकना न्हू कळ्ळें. आनी ते खंय कॅपिंग आमी खंय लायन ती ड्रॉ करूंक शकता एक्चुली बरे वायटाची. ग्रे जग हें सगळें ग्रेत आसता पळोवपाक गेल्यार. पूण कलाकार म्हणून तूं कितें सांगशीत? कलाकार म्हणून हांव तेका सदांच हांव क्रिएटिवली हांव पॉझिटिवूच तेका डिरेक्शनान पळयता आनी म्हाज्या दिसता तेका कलेच्या दृश्टिकोनान म्हाका दिसता पॉझिटिवूच पळोवपाक जाय. ओके, देव बरें करूं दिप्तेश आनी ऑल द बेस्ट तुजे सेरेंडिपिटी हो जो तुगेलो प्रवास चालू जाला तेजे लागून. थँक्यू सो मच.